अंथरुमान हा आडकाटांगो. सायमन आयज कोवलें कामा तुका? अगो फेड्रिकान मातसो आपयला. तेजो प्लान काडून वयता तेज्या घराचो. येताय. सायमन तेज्या घराचे आणि आमच्या घराचे कितें केलाय तुवें? दूर सुणवार रायता तुका कसलें नाल्यार कसलें काम आसताच सायमन. आमच्या आदवोगादान नोटीस धाडला पुणी तेका. कितें कवर केल्या तुवें त्या घराची? असो तूं उगीच बसलोय जाल्यार आरे तो तें घर हांव लयतलो. मारिया, आमच्या आदोगादान ताका ऑलरेडी नोटीस धाडला आनी ताणें रेस्पॉन्स केला आमकां आनी ताणें सांगला आपणाक इल्लोसो वेट दी म्हणून. तूं बेश्टेच आबालार कित्याक जाताय? कितलो वेळ सायमन? 2 वर्सां जालीं आमी तुज्या भावाक सांगता ह्या घराचे आमी वांटे करुया म्हणून. पुणी तुजो भाव एक एक सांगोन सांगोन फुडें फुडें व्हरत आहा. म्हाका जाल्यार दिसता हे तेजे आदवोगाद ही सगळी आडकां नाडकां तेका शिकयता घर तेज्या नांवार करूंक. सायमन आस जाल्या तेका त्या घराची. मारिया, ही केस आमी आदोगादा कडेन दिल्या आनी आनी म्हाका तूं कितें म्हणून कोर म्हणटाय? आदवोगाद कोर्ट केस वर्सांची वर्सां लागतली सायमन ह्या घराचे वांटे जावपाक. आयकोताय तूं? वस आनी ते कोडेन उलय. तेका एक डेट दी आनी तेका सांग हे डेटी भितर जायना जाल्यार आपूण त्या घराक ताले मारतलो म्हणून. हाय तो तुजो पुलीस फ्रेंड आहा बरे, तेका घे आनी वच. मातशी भिरांत लागतली तेका. आनी त्या गांवच्या पंचाकूय घेवन वच. लॉस जातली तेका. प्लीज मारिया, स्टॉप इट प्लीज. कोणाकूच घेवन वचपाची गरज ना. हांवूच फाल्यां वयतां आनी त्या कडेन उलयतां. ओके? फाल्यां फाल्यां म्हणून आमची गरजेची कामां थंयच उरतात. आतांच वसात ते कडेन उलय. हांव येवंक जाय जाल्यार हांवूय येतां. तूं येवची गरज ना. हांवूच त्या कडेन वचून उलोवन येतां. तीच खबर सद्दां आयकोन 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 म्हाजे कान पासून फुटलेत. सद्दां कामाचो घरा येताच तूं कसलें करना कसलें नीप घेवन तीच खबर काडटाय. पॅट्रिक, सायमन उलयता. पॅट्रिक, मातशें आयज एक गुरजेंत काम येयलें. कसोच येवपाक जावचो ना. फाल्यां येयतलें कशें? फाल्यां तूं ना. वय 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 वय. नेक्स्ट सॅटर्डे हांव फ्री आहा. बरें बरें. राग धरू नाका पॅट्रिक. बरें बरें मेळया. ओके. सायमन च्या करपाक दवरल्या पिया आनी वच. च्या नाका. त्या उतरांनीच म्हाजें पोट भरलें.
अरे सायमन मरे कसो आसा रे चेड्या? तिथे चोर होऊन गेला. फोन केल्यार फोन काडिना. अरे बाबा असली उतरां तुज्या तोंडां सोबना. तुजें तुज्या पासत कितें करूंक ना रे? तुजी खबर सांगता तेन्ना तो तुका बाबा बाबा म्हणटा मरे आनी तूं ताका चोर म्हणटाय. तिथे आनी कितें म्हणून तिथे आनी कितें म्हणून तेका हांव म्हणून माय पायचें घर तो हांव सोदता तिथे. 2 वर्सां जालीं हांव तेका सांगता ह्या घराचो सेटलमेंट करुया म्हणून, पूण तो कसोच कान हालयना. म्हाज्या घराचो सगळो सुसेग ताणें पिड्यार केला तिथे. सायमन, तुमी दोगूय जावच्या दिसान हांव हांगा रावतां. कोणेच म्हाका कांयच सांगची गरज ना. हांवें सगलें ह्या म्हाज्या दोळ्यांनी पळयलां. तुवें केन्ना तरी तुज्या बाबाक सोरो पिता तो पळयला? ना हांवें पळोवंक ना. पूण तूं कित्याक विचारताय? बस सायमन बस, हांव तुका सांगता. हांवें ताका एक दीस पळयला. थोडीं वर्सां फाटली खबरी. पयसतान हांवें पळयलो कोण तरी लोकत लोकत येता तो. म्हाका जुजे कसो दिसलो, पूण हांवें म्हटलें जुजे जावंक शकना. कित्याक जुजे फोर्स केल्यार पासून सोरो केन्नाच पिवपी न्हू. पूण तो लागीं पावता पावता तो जुजेच म्हूण तावें जालें. ताच्या हातीन एक पांयट आसलें आनी आख्खो रस्तो हालतालो. पयसतान म्हाका तेणें देखलो आनी तितीव तितीव म्हूण उलो करीत लोकत लोकत म्हजेशी आयलो. तो सगलोच हांसतालो, लोकतालो. इतलो कुशाल हांवें ताका केन्नाच पळोवंक नासलो. हांवें विचारलें, तुजे कितें जालां रे? सगलो रस्तो हालयताय मरे. तो म्हणूंक लागलो, तितीव रस्तोच न्हय, आयज हांव आख्खो संवसार हालोवपी. तेणें आपल्या बोल्सांतले दुसरें पांयट भायर काडून म्हाका दिलें आनी म्हणूंक लागलो, तितीव घे तूंय पिये. आयज एक व्हडे खोशयेचो दीस. आयज म्हज्या कश्टाचें फळ म्हाका मेवलें. बाबा पास जालो तितीव. बाबा इंजिनियर जालो. आपले दोळे स्वर्गाक लावन म्हणपाक लागलो, माय माय बाबा इंजिनियर जालो. माय माय म्हजो भाव इंजिनियर जालो. ताच्या दोळ्यांतली कुशालकायेची दुकान दिसली. सायमन, ह्या भावाक तूं चोर म्हूण पाचारताय? तिथे हांव जाणा तेणें म्हाजे पासत जायतें केलां म्हणून. पूण हाजो अर्थ असो न्हय की ताणें माय पायचें गोल खावचें म्हणून. तिथे हांव ताजे लागीं आख्खें घर मागोना. फकत म्हजो वांटो म्हाका दी म्हूण मागता. हातूंत कितें वायट आसा जाल्यार तूं म्हाका सांग. तो आतां बदल्ला. बिल्डर गांवांत येवन जमनीचो आनी घराचो वालोर एकदम वाडला आनी ताका आतां ह्या घराची आस जाल्या आनी हें घर तो आपलें करूंक सोदता. तूं सांग तितीव, म्हाका ह्या घराचो अधिकार आसा की ना? हांव कायद्यान आसा की ना? एक मिनिट सायमन, हांव भितर वचून रोखडोच येता. ओय सायमन, तुका ह्या घराचो सगलो अधिकार आसा. ही पळय तुज्या घराची कागदां. तुजेन हें घर तुज्या नांवार केलां. आनी घे ह्यो घराच्यो चावयो. तितीव हांवें आख्खें घर केन्नाच मागोंक ना. सायमन, तुमचो पाय तूं चड ल्हान आसलो तेन्ना सोंपलो आनी तुजें इस्कॉल सोडून कामाक वेचो पडलो. तुका ती चड कांय खबर ना.
कित्याक तेन्ना तूं भेबरें खातालो. थोड्या वर्सांनी तुमची माय सोंपली. मिनाचेर फोडपाचें काम करून तेणें तुका इंजिनियर केलो. तुका इंजिनियर करचो म्हूण कसलो कायदो आसलो? फामील कायद्याचेर चलना सायमन, पूण मोगाचेर चलता. तिची म्हाका हें घर नाका तिची. म्हाका हें घर नाका. म्हाका म्हजो भाव जाय. तो खंय गेला? सांग म्हाका तो खंय गेलो तिची. हांव तेका आतांच वचून घेवन येता. हांव कसो जाणा जातलो? तोच नका आसलो आपूण कोण वयता पळय तो. पूण ताणें वाट धरलेली. काल सांजे एक धाकटी सुटकेस घेवन तो भायर सरलो. ताच्या फाटल्यान फिलू चलतालें. बाबा फिलूच्या खांकेन आसलो आनी व्हडलें बाय फिलूच्या हातीक धरून आसलें. फिलू मान खाला घालून चलतालें. इल्लेशें रडकुयें तोंड करून आसलें बाबडें. जुजे चिंतेत दिसतालो, पूण म्हाका पळयताच ताणें आपल्या तोंडार हांसो हाडलो. दुखाचो सागर तेणें आपल्या दोळ्या फाटल्यान लिपयलोलो. म्हजेशी येवन तेणें म्हाका एक गोट वेंग मारली. तेणें वेंग अशी मारली जसो कोण निमाणी वेंग मारता ते भाशेन. एक निमणी बॅट जाल्ले भाशेन. ही कागदां आनी चावयो म्हाकडेन दिल्यो आनी म्हणूंक लागलो, बाबा ओ तेजो आदवोगाद येता तेन्ना तेका दी. हांवें ताका विचारलें, तूं हें कितें कोत्ता गाय म्हूण? म्हाका म्हणपाक लागलो, मायक हांवें तिचे मोन्नाचे खाटीर सोपूत दिलोलो, बाबाक सांबाळतलो म्हूण, तेका शिकयतलो आनी कुशाल दवरतलो म्हूण. हांव जाणा ह्या घराक लागून तो बेजार आसा म्हूण, पूण म्हाकोडेन हें घर ताच्या नांवार करूंक जाय नासलें. कित्याक तेका इंजिनियरींग शिकोवपाक हांवें ह्या घराचेर लोन काडलोलो आनी तो फारीक करूंक म्हाका थोडो वेळ जाय पडलो. देवाचे व्हड उपकार, आतां सगलो लोन फारीक जालो. सायमन, आतां हें सगलें मेस घे आनी तूं वच. तुजी बायल घडये बरे खबरेक रावता आसतली. सायमन, आनीक एक, ह्या फुडें तूं म्हाका केन्नाच तित्यूव म्हूण जाप करचो ना. कित्याक कायद्यान हांव तुजो तित्यूव न्हय. म्हजें नांव कारवालो, म्हणटच तुवें म्हाका मिस्टर कारवालो म्हणूं येता. सायमन, कितें जाला सांग तो रे. दिना म्हणटा मरे तो. हांव जाणा जाली तो दिवचो ना म्हणून. चोरयेचो. आनी तूं उगीच कारां येयलोय. एका विने पळयता वचना धांवता पळय.
आमकां हूंय हूंय सोदूंक ना चल आमी घरा या सायमन, आमच्या चिंतपाची गरज ना. ही बुजां अजुनूय मजबूत आसा. पळय, आनीक एकल्याक इंजिनियर करपाचो उरला. त्या घराची म्हाका मात पूण आसना. हांव कुशाल. हांवें मांयक सोपूत दिल्लो तो पुराय केलो म्हूण. वय, म्हाका अजून आस आसा. म्हाका आस आसा त्या भुरग्यापणाची. म्हाका तें भुरगेपण परत मेवत गाय म्हूण. ती पिराय भुरगे हांसतात, खेळटात. ते पिरायेर माथ्यार कसलोच भार आसना. इश्टा मित्रां बरोबर हांसप, खेळप, हिंगा थिंगा भोंवप. म्हाका ते दीस मेळोंकूच ना. 15 वर्सांचो आसतना हांव काम करूंक लागलोलो तो आजून पासून थांबोंक ना. सायमन, ते दीस कोणा लागीं म्हाका दिवंक जाता जाल्यार हांव व्हडे कुशेन घेतलो आसलो. इल्मा चल आमी घरा या तुमकां घेनासतना हांव घरा कसोच वचना चल Carol! Hi! Yeah, hi! मुनी चल आमी घरा या चल बाय आमी घरा या सायमन, जुजेन तुका केन्नाच एक भाव कसो पळोवंक ना. तो तुजे पांय फाटल्यान पांय. टॅरलाचो कोत्ता तितलोच मोग तो तुजो कोत्ता. हे घराची अडचण जालेल्याक तो तुजे वयर घरान कांयच उलयना. हांव कितेंय विचारल्यार तो ओगीच रावता वा आनीक कितेंच सांगता. पूण आयज पासून अब्रिलाची 5 तारखेक आमच्या कुजनांत बरें बरें जेवण शिजता. आनी हांव विचारीत जाल्यार आयज कितें तर तो म्हणटा आयज बरें सवाय नुस्तें आसलेलें बाजारान. पूण तुजो वाडदीस हांवूय विसरोंक ना म्हूण ताका खबर ना. मुनी हें सगळें चिंतून चिंतून म्हाका म्हजीच ईट कशी येता. जालें मुनी चल आतां आमी सगळीं घरा या चल